महानंद नायकाचे केसी भितर आमी सगळ्यांनी ती कवर केल्या डिटेला भितर. एक गजाल जी म्हाका जाणवली, जाचे वयल्यान हांव सुरवात करता, मागीर तुमी सांगात, की युजली मर्डर केसी भितर बॉडी ही अत्यंत इम्पॉर्टंट आसता, डेड बॉडी. म्हाका याद जाता की महानंद नायकाची केस जेन्ना तुमी इन्वेस्टिगेट करपाक लागले तेन्ना it came to you as a missing complain of a person. आणि मागीर जेन्ना हे सगळे सिरियल किलिंग बी सगळें भायर सरलें तेन्ना आमकां लक्षांत आयलें की ज्यो डेड बॉडीज आशिल्ल्यो त्यो हाचे पयलीं वेगवेगळ्यो पुलीस स्टेशनाक मेळिल्ल्यो आनी त्यो अननॅचरल डेथ म्हण रजिस्टर जाल्ल्यो. अशें कितें जालें पाटील बाब, की जेन्ना डेड बॉडी मेळिल्ली पुलीस स्टेशनाक, ती केस क्रॅक करपाक जमली ना, पूण तुमचे कडेन एक मिसींग केस आयली आनी तुमी सिरियल किलिंग क्रॅक केलें? हांवें जेन्ना चार्ज घेतलो इन 2009, तेन्ना ती ऑलरेडी पयली रजिस्टर आसली मिसींग कंप्लेंट त्या चलयेची. एक 8-10 दीस पयलीं केन्ना तरी रजिस्टर केल्ली. सो इलेक्शन पिरियड आसलो तेन्ना, लोकसभा इलेक्शन आसलें दिसता. सो आमी ते इन्वेस्टिगेशन टेकअप केलें. बाबा, हे चलयेक गेली खंय चली, कांयच कळना. मोबायल मिसींग, चली मिसींग, भांगर मिसींग. मागीर आमी ट्रॅक मोबायल तेचो ट्रॅक केलो. तितून एक आमकां एक कॉल मेळ्ळो की अमक्या नंबरा वयल्यान अमक्या नंबराक एकूच एक 5 सेकंदाचो कॉल आसलो तो. सो तो मागीर आमी ट्रॅक करतकूच एक सांग्याच्या भुरग्याच्या नांवार येवपाक लागलो, was studying in engineering college. ताका हाडलो आमी. आमी थॉट that तेच्या वांगडा गेले काय म्हणून. तो म्हणपाक लागलो, आपलो मोबायल कांय म्हयन्या पयलीं बसीन खंय तरी पडलो आनी आपूण मागीर कंप्लेंट बी दिवना म्हणून. मागीर तेचे लोकेशन्स हे ते कॉल डिटेल्स काडले. मागीर तेचे वयल्यान कळ्ळें की त्या मोबायलांतल्यान आनी एका चलयेक कॉल्स वयता एवरी डे. चलयेक हाडले आमी. मागीर चली म्हणपाक लागली, असो असो एकटो मनीस आपणाक कॉल करता. मागीर तेचे उपरांत तेका हाडलो आमी. तेका हाडल्या उपरांत तो पयलीं ना म्हणपाक लागलो, पूण मागीर म्हणपाक लागलो आपणाक मोबायल मेळ्ळो तो आनी ती चली आपणाक बाजारान मेळटाली आनी तिणी म्हणपाक लागलो आपणाक आपणा कडेन कोणा वांगडा पळोवन गेले म्हणपाक लागलो. ते बॉम्बे खंय तरी गेले म्हणपाक लागलो, सांगताले म्हणपाक लागलो आपणाक की खंय वचपाचें आपूण, 500 रुपया घेतले म्हणपाक लागलो आपल्या कडेन मागून. सो ते सर्च केल्या उपरांत त्या मनशा कडेन तिचो मोबायल मेळ्ळो आमकां. सो तो तिचो मोबायल कसो रे तुजे कडेन काय म्हणल्यार, तो म्हणपाक लागलो 500 रुपया विकलो म्हणपाक लागलो मोबायल. मागीर ते कॉल जे केल्ले तेणी, ते केल्ले ते आपल्या त्या गर्लफ्रेंडाक, ते केरीच्यान केल्ले. सो हो मनीस केरी कसो पावलो on the day of her missing? So आमी ताका कांय सांगूना तें, पूण आमकां इंट्रोगेशनूय डीप करपाक मेळना कित्याक तो सारकें कांय सांगना जालो. मागीर हांव त्या चलयेकूच घेवन बसलो, जी जिच्या वांगडा फ्रेंडशीप आहली. ती चली रडपाक लागली सडनली. सर, म्हणपाक लागली, हो आपल्याचेर अत्याचार करता गेली 2-3 वर्सां आनी एकदां आपूण केरोसीन पासून पिल्ले म्हणपाक लागले ते जीव दिवपाक. So it came on record. मागीर तेचे उपरांत मागीर आमी आतां एकूच चान्स आहा की हेका इंट्रोगेट करपाक जाय, ही केस रजिस्टर करपाक जाय आमकां. तिची कंप्लेंट घेतली आनी आमी एफआयआर रजिस्टर केली पयली रेप केस आनी तितून हेचो रिमांड घेतलो टू इन्व्हेस्टिगेट that. Otherwise ताजो रिमांड घेवपाकय मेळनाशिल्लें. मेळनासलो. इंट्रोगेट करपाकय मेळनाशिल्लें. मेळनासलो. त्या केसी तो त्या केसीन घेतलो आमी आनी तेन्ना आमी सांगलें, तूं हे कॉल केरीच्यान कशें केलें काय म्हणून तुवें. Then you started the question. हय, एकूच एकूच कॉल आसले ते. सो मागीर म्हणपाक लागलो ते फ्रेंडली जाल्ले आपले कडेन आनी आपणाक म्हणपाक लागलो काजार करपाक सोदता, आपल्या बरोबर सोदताले, आपूण मॅरीड म्हणपाक लागलो. आपूण ना म्हूण सांगलें ताका. मागीर आपूण म्हणपाक लागलो केरी घेवन गेलो ताका ते दीस आनी सजमान सांगलें, पूण तें आयकना जालें. She has taken tablets म्हणपाक लागलो, कसले गुळये घेतले आपणाक खबर ना म्हणपाक लागलो आनी थंयच न्हिदले म्हणपाक लागलो, आपूण सोडून येयलो म्हणपाक लागलो थंय. सो रातचे आमी गेले थंय. गेल्या उपरांत आमकां कळ्ळें की काजीनी ती प्लेस मेळ्ळी, बॉडी ना. Then we called Valpoi police station. ते म्हणपाक लागले एक चलयेची बॉडी मेळ्ळेली, ती आमी डिस्पोज बी केली म्हणून सांगलें तेंच्यांनी. मागीर आतां बॉडी ना हें आमी मानदाक सांगूना, ती बॉडी ना वा ती मेली कांयच सांगूना. मागीर मानदाचेर आमी एक हें सोडलो बान की ती बॉडी अजूनय, ती चली अजून जीएमसीन आहा, ट्रिटमेंट घेता. मेली ना. मेली ना. आनी तूं टॅबलेटीचे जेन्ना सांगता पळय आमकां ते रॉंग सांगता म्हणलें. तिणें टॅबलेट बी खावंक ना, पूण तिका कितें तरी जाला प्रॉब्लम आनी तिका लागून ती एडमीट आहा अजून. आतां तुका फाल्यां तुज्या तोंडार दितली म्हणलें, तुवें कितें सांगलां तें आतां खरें सांग, टॅबलेटी घेवना म्हणलें तिणें. सो हेचेर तो फसलो आनी तेणी मागीर पयली केस ती आपूण स्ट्रँग्युलेट केल्या म्हणून सांगलें. मागीर तेच्या उपरांत एक एक केस येवपाक लागली. हाका 41 केल्लो पयलीं, तेन्नाय अशीच टिपिकल केस जाल्ली, मडकयची एक चली, आनी तिका मागीर कन्फ्यूज जायत रावलो तो.